सगळ्यांक नमस्कार. खरें म्हणल्यार कॉंग्रॅच्युलेशन्स आमच्या भंडारी समाज यूथ कमिटीक की तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन हो बऱ्या पैकी एक ट्रॅक घडोवन हाडला आनी आमी हांगा आयज आमचो ट्रॅक जो घडोवन हाडला, तितून ऑलमोस्ट 500च्या वयर भुरगीं आसली. आनी खरेंच अशेंच आमच्या यूथ कमिटीन करचें की फुडें यूथ, यंगस्टर्स आहा ते आमच्या समाजाचे, तांकां फुडें हाडचे, तांकां मोटिवेट करपाचें. आमी एवरी टायम, एनी टायम आमी तेंच्या फाटल्यान, तुमच्या फाटल्यान आसतले. तुमकां जाय तसो सपोर्ट, मॉरल सपोर्ट, तसो अदर सपोर्ट, सगळ्या भाशेचे सपोर्ट तुमकां मेळटले. सगळ्यांक एकठांय हाडया आनी आमचो आमची जी टीम आहा ती वाडोवपाचो प्रयत्न करया. आयज जो गोमंतक भंडारी समाज युवा समितीन ट्रॅक घडोवन हाडलेलो आनी ट्रॅक घडोवन हाडपा एकूच उद्देश, जी गोंयची ब्युटी आहा, नेचर नेचर आहा, तो आमचे जे शहरां रावता ते लोक आसता तांकां कळपा जाय म्हणून हो आमी ट्रॅक ऑर्गनायज केल्लो. दुसरी एक गोश्ट आशिल्ली, ट्रॅक सगळे करता, ट्रॅक करता आसतना म्हाका दिसता वचोन थंय बुरशेपणां जी जायत जाता. गोमंतक भंडारी युवा समितीन हो ट्रॅक असो घडोवन हाडले, अरावंड 500 लोक आमचे बरोबर आशिल्ले आनीक तो थंयचो सरभोंवतणी आहा ती आमी थंय गार्बेज क्लीन केली, थंय निवळसाण दवरिल्ली आनीक एक बरे भाशेन सगळे भुरग्यांनी ट्रॅक एन्जॉय केलो. हो ट्रॅक करता आसतना आमचे जे युवा समिती कार्यकर्ते आशिल्ले, खास करून आमचे सेक्रेटरी, जनरल सेक्रेटरी पंकज जल्मी आनीक बाकी जे आशिल्ले युवा समितीचे, तेंचो आमकां आदार लागलो आनी ट्रॅक बरे भशेन संपन्न जालो. हांगा सगळे जे गोमंतक भंडारी समाजाचे हे आशिल्ले, त्यांनी ट्रॅक आनी तशेंच हांगा प्लॅस्टीक क्लिनिनेस ड्रायव्ह केली. त्या ड्रायव्हान तांणी सगळे मायनापी रस्त्याचे जे पळय हे आशिल्ले, गार्बेज आशिल्ली, ती निवळ करून ताणें हें केलें. तसोच हांव तांचे कडेन मागता की ताणें मदीं मदीं अशें येवन आमकां क्लिनिनेस करपाक पालोव दिवचो आनी नेचर राखपाक हेल्प करचें आनी अशीच मॅसेज तांची सगळ्या समाजा कडेन आनी बाकीच्या लोकांक दिवची.